पळय कशें आसा पळय तेच एक इन्सिडेंट जालो आनी त्या इन्सिडेंटान म्हाकाय दिसना की तशें जावपाक जाय आसलें अशें, कित्याक भावाचोय हांव सपोर्ट करपाक शकना, कित्याक जे तरेन थंय गेलो त्या भशेन जावपाक जाय. मागीर एक सांगपाक सोदता की आयज अशें फ्रस्ट्रेशन जाल्लें आसा गोंयांत आनी आमच्या विलेजींनी, कित्याक एवरी नाव एंड देन लोक आमकां सांगता. काल पासून म्हाका व्हिडिओ येयलो, तो प्रोजेक्ट जो सद्याक चालू आसा तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीच्या अंडर एक हॉटेल प्रोजेक्ट चालू आसा आनी त्याचो आमी सायट इन्स्पेक्शनूय केल्लें. तशेंच त्या प्रोजेक्टाक जो विरोध आसा तो हांवें पर्सनली लेटर केल्लें की ताका इसी क्लियरन्स ना, एनवायरमेंट क्लियरन्स ना, आनी एवरी नाव एंड देन तांकां स्टॉप कर, काम बंद कर म्हणून सांगलेलें आसा. तरी पूण ते काम बंद दवरिना, ते कंटिन्युअसली काम चालू दवरिल्लें आसा. आतां पासून काम चालू आसा, काल पासून काम चालू आसलें. आनी हो जो बीजेपी सरकार जो आसा हो टोटल म्हणल्यार आपणाचो जो गैरवावर आसा तो करीत आसा, तांकां सपोर्ट करता, फुल्ली सपोर्ट करता. कित्याक हांव तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता की हो जो आसा गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज issued by the state level expert appraisal committee यांचो जो एजेंडा आसा, मिटींग आसा, तितून सेकंड एजेंडा आसा. त्या सेकंड एजेंडान त्यांचो प्रोजेक्ट आसा आनी प्रोजेक्टाचें डिस्कशन जाल्लें. ही मिटींग जाल्ली केन्ना 5/3/2025 म्हटल्यार मार्चान, ह्या म्हयन्यान मिटींग जाल्ली. आनी ह्या मिटींगेक हो जो प्रोजेक्ट आसा हो डिस्कशनाक येयलो. सेम प्रोजेक्ट डिस्कशन अलॉंग विथ ऑल द सर्वे नंबर्स जे तेंच्यांनी मेन्शन केल्या. आनी हितून क्लियर कट हांगा डायरेक्शन दिल्लें आसा. हांव हें रीड करून तुमकां दाखयता. Committee during the site inspection held on 20/6/2024 observed that the work was in progress. The committee directed the project proponent to submit the following document from comprehensive environment monitoring and management as per the standard guidelines, disaster management and risk assessment report. During site inspection, it was observed that water is pumped and released into the natural water body without testing the quality. The PP needs to submit the permission to pump groundwater. Since the project proponent has applied for prior environmental clearance, till such time the application apprised, the work should be stopped. आता हांगा तुम्ही पळया एक क्लियर कट आसा की ते काम जे आसा ते बंद दवरपाक जाय. आनी दुसरे जे आसा, दुसरे सकयल मेन्शन केल्लें आसा डिलिब्रेशन. द कमिटी ड्युरिंग इट्स सेकंड इन्स्पेक्शन which was held on 21/11/2024 observed that even after specific instruction given by this committee, the PP has still continued the construction work on the site, and also observed that there appears to be a rupture of the aquifers. So दोनदा म्हटल्यार परत सेकंड टाइम पासून जेन्ना इन्स्पेक्शनाक गेल्ले ते काम थंय चालूच आसलें. म्हटल्यार आतां अशें जालां की कितलेय कंप्लेन कर, ह्यो म्हाज्यो कंप्लेन ज्यो आसा ही हांवें म्हाज्या सायडीच्यान कंप्लेन केल्ली आसा की तांकां इसी ग्रांट करची न्हू म्हणून. ऑलरेडी जे डिपार्टमेंटान आसा ती सबमीट केल्या की मिटींग जातली, परत मिटींग जावपाची आसा. कित्याक एवरी नाव एंड देन तुमी आमी जेन्ना सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळे प्रेस भावूय थंय आसले, तुमी पळयलां आसतलो कितली इलिगॅलिटी हेवी प्रमाणात जाल्या ती. आनी कितलेय तांकां सांग, त्या लोकल काल पासून म्हाका व्हिडिओ धाडला, तितून पासून ते कंटिन्युअसली कन्स्ट्रक्शन वर्क चालू आसा. लोकल थंय सांगता की बाबा हे परत परत कशें आयकपाक रेडी ना, आनी कोणीय अशें करता. आनी म्हाज्या भावाचेरूच न्हू, अशें बाकीचे कितले माया म्हणून एकटी आसा तिचेरूय अशीच कंप्लेन घातली. तशेंच बाकीच्या खूब जाणांनी ऑब्जेक्ट करपाक गेल्ले तेंचेरूय कंप्लेन घातली. कोणी कितें उलोवपाक गेले, कोणी सांगपाक गेले जाल्यार ते आपणाचेतून दाखयता. आनी अशें जेन्ना हांव पासून जेन्ना सायट इन्स्पेक्शनाक गेल्लो तेन्ना ऑलमोस्ट 10 बाउन्सर तेंचे आसले. म्हळ्यार हे आयज दिल्लीकार येयल्ल्या गोंयांत, आनी गोंयांत आयज अशी दादागिरी म्हटल्यार अशें दाखोवन सोदता की आमी कितेंय करपाक शकता. हांगा कायदो हो उरलेलो ना अशें तरेन म्हाका दिसता. आयज म्हाज्या भावान समज कितें केला तेजेर कंप्लेन जाल्या, पण बाकीचे कोण करता हे चालू दवरिला तेजेर कोणूच एफआयआर करिना, कोणूच तेजेर एक्शन घेयना. हे कित्याक लागून घडटा? जे कोणाक वायट केला, तेणें चूक केल्या तेजेर एक्शन जावपाकूच जाय. तो म्हाजो भाव आसूं जाल्यार आनी कोणूय आसूं. पण जेन्ना अशें घडटा हे क्लियर कट डायरेक्शन जे आसा हे डिपार्टमेंटाचे आसा, जे डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या थ्रू डायरेक्शन पावल्लें आसा, बट आजून पर्यंत हें स्टॉप जायना. म्हटल्यार हेका सपोर्ट कोण करता? लास्ट टायम पासून जेन्ना ग्रँड हायताच्या फाटल्यान रिटेनिंग हॉल बांदताले तेन्ना पासून म्हाका पर्सनली वयचो पडलो. परत थंय भोंवप म्हटल्यार इतलें फ्रस्ट्रेशन. म्हटल्यार तुमी पळयता आसतलें एवरी टायम तीन फावटी हांव थंय सायटीर गेलो, 3 फावटी परत आनी परत ताका स्टॉप केलें. बंद करता परत चालू करता, बंद करता परत स्टॉप वर्क आसतना पासून चालू केलें. इतले वचून जावन आमी थंय वचून सायट काम बंद करून उडयलें. आयज तेजी सांजची 3:30 सुमार हियरींग आसा. सो इतले आमकां फायट करचें पडटा. आनी हे अशें जाल्लें आसा की हो बीजेपी सरकार जो आसा तो हांकां टोटल सपोर्ट करता. तशें ते दिल्लीकार जे आसा ते आयज अशें समजूंक लागलेले आसा की
आपूण जाय तशें करूंक शकता, पयसो उडयलो म्हणटून जाय तशें करूंक शकता. हांव परत एकदां सांगपाक सोदता तेंच्यांनी कितलोय तेंचो पावल लावनी आमी ह्या प्रोजेक्टान जर्नलिस्ट आसतले साधारणूच न्हू गोंयभरान अशे इलिगली जे प्रोजेक्ट हाडटा तेंचे आमी कॅम्पेन रन करतले की कशें हे इलिगल आसा आनी हे लोकांक दाखोवन दितले. बीजेपी सरकार कितलेय करूं तेंचो कितलोय जो पावर आसा तो यूज करूं. म्हणजे विरेश तुम्ही म्हणता की आता लोकांनी हत्यार घेऊन तांकां मारपाचे काय? हत्यार घेऊन मारपाचे न्हू, बट कितें आसता जर तुमी हिस्ट्री जर वाचीत आनी हिस्ट्री जर पळयत ज्या ज्या जाग्याचेर आयज लोकांनी जर हत्यारां उखल्ला, स्पेशली ट्रायबल्स जर आमी पळयत नॉर्थ इंडियन, जाल्यार तेंच्यांनी हत्यारां उखल्ला कित्याक ह्या सरकारांनी हे क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे आसा ना जाल्यार जे पयशेकार आसा तेंच्यांनी त्याच्या जाग्यांचेर अटॅक केलो आनी तेका लागून जेन्ना तेंची आयडेंटिटी वचपाक लागली, जेन्ना तेंचे अस्तित्व ते जाग्यावेल्यान नश्ट जावपाक लागले, जेन्ना तेंच्यांनी कोर्टान वचोन गव्हर्मेंटाच्या पांया पडोन आमदाराच्या पांया पडोन सगळे गव्हर्मेंट जे ऑफिशियल आहा तेंच्या पांया पडोन जेन्ना ते थकले तेन्ना तेंच्यांनी हत्यारां उखल्ली. मनीस उमेदीन हत्यार उखली ना. आनी हे आयज जर आईज थंय गेला जाल्यार तो थंय एक्सटॉर्शन करपाक वचोंक ना, ना कोणाक तेणी मारूंक ना. तेणी फक्त तो विचारपाक गेलो की बाबा हे इलिगल काम तुम्ही चलता कशें आनी तेजेर तुम्ही कंप्लेंट घालता. आनी ते कोण आतां काल पासून हें चल्लां जाल्यार थंय जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जाला जाल्यार तेजेर वचून कंप्लेंट जावपाक जाय आसली, तेजेर कंप्लेंट जायना. आमी अशें म्हणना की आमी साईशाक सपोर्ट करिना, आमी कोणाक सांगना की ते वचून कर म्हणून, पूण आउट ऑफ द फ्रस्ट्रेशन हे फाल्यां स्टेशन कडेन जावपाक शकता आनी तेका कोण आडोवंक शकना. ते लोक फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा, तेंचे गांव वयता, तेंची आयडेंटिटी वयता. एक बारीकशे घर आसा 200 वर्सां पर्यंत ना, तेजे सायडीक येता व्हडली बिल्डींग येता, तेचे घराची तेजे अस्तित्वच नश्ट जाता, तेची प्रायवसी नश्ट जाता, तेजे पीस आसा ते नश्ट जाता, तेचो गांव नश्ट जाता आनी तो बाबडो ओगी रावता. कितलो वेळ ओगी रावतलो? फाल्यां हे हांव 100% सांगता, हे जर अशेंच चल्लें फुडल्या 5 वर्सांत गोंयान अशें नॅक्सलाइट तयार जावपाक टायम लागपाचो ना. कितें करतले लोक? खंय वयतले? आयज गोंयकार युथा कडेन जागो घेतलो ताकद ना. 300 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट 1 कोटी रुमार जाल्लो, मिनिमम 1 CR. कोणा कडेन खंयच्या भुरग्या कडेन ताकद आसा? तो कितें करतलो? तो लग्न जावपाक तेजे कडेन पयशे ना, काम वयतलो इंडस्ट्रीन काम तेज्या कडेन ना, रावतलो जाल्यार घर ना, लगीन जातलो जाल्यार बायल ना, करतलो कितें? ही परिस्थिती आज गोंयकारांची जाल्ली आसा. सो आमी म्हणटा की सरकारान आतां तर सावध रावपाक जाय. भुरगे अशे वायलंट जाल्ले आमकां नाका, आमी आमच्या सायडीच्यान वायलन्स केन्नाच सपोर्ट करूंक ना आनी त्या सायडीचेर थंयसर वायलन्सूय जावना. फक्त थंय तोंडाची हें जालें आनी तेजेर कितें ते FIR जाल्लेली आसा आनी तेजेर कितें आहा ते कोर्ट एक्शन घेतलो. आनी आमी भुरग्यांकूय सांगता, ह्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक अपील करपाक सोदता की सद्या तरी आमी पेशन्स काडून रावया. ज्या दिसा भगत सिंग जावपाक जाय त्या दिसा सगळे भगत सिंग जावया, एकटोच 2 जाण न्हू. जर सरकार असोच जालो, आतां गांधीगिरीन आमी करता, नॉन व्हायलन्स 8 वर्सां जाली आमी करता, पूण जेन्ना असो टायम येतलो आमी तुमकां सांगतले की करया म्हणून, भगत सिंग जावया म्हणून, तेन्ना टायम नासतलो. तेन्ना कोणाक उखलपाक जाय उखलया, कोणाक बडोवपाक जाय बडोवया आनी हो मार पडत जाल्यार पडटलो 100%. आमी सहन करपाचें ना. अरे आमची भुरगीं रस्त्यार रावतली, आमच्या भुरग्यांक रस्त्याचेर काडून रेप करतले म्हणजे आमी ओगी रावपाचें इंडियन करून कित्याक म्हणून? अरे आमी इंडियन आमी पाकिस्तानाचो फ्लॅग लायना घराचेर, आमी इंडियनूच, पूण आमचें एक्झिस्टन्स वयता. फाल्यां सरकार ज्या नॉर्थ इंडियाच्या सरकारांनी तेंच्यांनी जे नॅक्सलाइट तयार केला तशेंच नॅक्सलाइट ह्या बीजेपीच्या सरकारान हांगा गोंयांत तयार करचे न्हू. सिंपल आमी सांगता. नाल्यार प्रत्येक भुरगो वेपन घेतलो आनी प्रत्येक भुरगो सरकाराक आपलो जागो आनी आपली आयडेंटिटी वाचोवपाक कितें करतलो पळय तेका लिमीट नासतलें. हे सिंपल वर्ड सांगता हांव सरकाराक.